आज सकाळी आयलो तेन्ना फक्त 2 पेशंट हांगासर आशिल्ले. आतां कंटिन्युअसली पेशंटांक थंयसरल्यान हांगासर शिफ्ट करता. 14-15 पेशंट हांगासर ऑलरेडी जाल्ले आसात आनी तांचे फॅमिलीक थोडे जाण आमच्या फ्रेंडाचे रिलेटिव्ह आसा हांगासर आनी तेंचे कडल्यान म्हायती मेळ्ळ्या प्रमाणे एक्चुअली खुबश्यो डिफरंट आयकूंक येता. एक कोण म्हणटा की दोरयेक पडले, दुसरो कोण म्हणटा की थंय लायटीचो खांबो आशिल्लो, थंयसर करंट लागलो आनी थंयसर बोवाळ जालो. सो वेरियस इन्सिडंट्स हे दोळ्या मुखार येता. पूण एक गजाल म्हाका सगळ्या फॅमिलीन जेंचे 7 जाण म्हणून आतां जाल्ले आहात, 7 जाणांचो जीव गेल्लो आसा आनी हांव सगळ्या फॅमिलीक 7 जाण कन्फर्म आहा. 6 जाण काय 7 जाण म्हणटा थंयसर. 7 जाणांचे डेथ जाल्ले अशें म्हणून आयकलें आयिल्लें आहा. आय डोंट नो एक्झॅक्ट फिगर बिकॉज दॅट इज फ्रॉम द पब्लीक. ऑफिशियल 6 मे बी 6. पण एक गजाल वायट दिसता आमकां की असले जे आमकां खबर आसा की 10,000, 20,000, 30,000 अप्रॉक्सिमेटली क्रावड हांगासर जाता. तेज्या पयलीं आमकां प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवचेच पडटले. हेज्या पयलीं अशें दीस इज नॉट अ न्यू इन्सिडंट. दीस हॅज बीन हॅपनिंग ऑल दीस वायल. तेजे पयलीं आनी एक बायल गेल्या वर्सा काय तेजे पयलीं वर्सा बायल थंयसर इन्सिडंट घडलेलो आनी ती बायलेचो हॉस्पिटलान व्हरता तेन्ना अपघात जालो. हाज्या पयलीं सुद्दां आतां 4-5 म्हयने महाकुंभाक गेल्ले तेन्ना महाकुंभाकूय अशेंच स्टेपन जाल्ले आनी खुबशे लोक पिड्ड्यार जाल्ले. तांचे रिकॉर्ड सुद्दां आयले ना, थोडे आउटपूट जाल्ले. सो अशें जेन्ना गॅदरींग जाता तेन्ना प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवप खूब गरजेचें आसता. दुसरी गजाल म्हणटा ते एम्ब्युलन्स बीन थंयसर आशिल्ल्यो खंय, पूण ते एम्ब्युलन्स पर्यंत पावता म्हणल्यार त्या क्रावडांतल्यान ताकाय टायम लागलो. हांगासर एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वी आर नॉट हियर टू ब्लेम समवन. ब्लेम गेम करपा लागून हांगासर येयल्ले ना. कोणाचो आवय गेला, बापूय गेला, कोणाचो मामा गेला. हांगासर ह्या टायमाचेर हे दुख्ख व्यक्त जे करपा लागून हांगासर आयलो. पूण हाजेर थरोर इन्व्हेस्टिगेशन जें जावपाक जाय. जे लोक आशिल्ले कितें कशे भाशेन जालें. पूण वेगळे हांगासर लोक म्हणटात दोरी घेवन घुसपडोन पडले म्हणटात, लायटीचो खांबो बँड जालो, लायटीच्या खांब्याचे कनेक्शन्स हे जाले म्हणटात. वेरियस इन्सिडंट्स आहा. म्हाका दिसता की इमिजिएटली हे जे इन्सिडंट घडलेले आहा तांचो जो पोस्टमॉर्टम जातलो त्या हेजेर तुमकां कळटलें. दुसरी गजाल म्हणटा ती जे लोक थंयसर रियल फेस जाल्ले आसात, विक्टिम्स आसात, तेंचे कडल्यानूय एकदां सारकें जाल्या उपरांत तुमकां इन्फॉर्मेशन मेळटलें. पूण वायट गजाल एकूच दिसता की असलो इन्सिडंट घडपाक जायना. म्हाका दिसता की अशें जेन्ना क्रावड जे एकठांय जाता तेन्ना वन ऑफ द बेस्ट इव्हेंट जो जाल्लो सद्या सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या टायमार व्हेरी वेल ऑर्गनायज जाल्लो थंयसर. आय एम नॉट हियर कंपेरिंग दीस, बट इट वॉज वेल ऑर्गनायज, वेल डिसिप्लीन हें जाल्लें. तशेंच आमकां बाकीचे जेन्ना इव्हेंट्स गॅदरींग जाता तेन्ना आमकां हें करपाक सगळ्यांक प्रेम आसा. लहिरी माता जी आहा पळय ताजो सगळ्यांक प्रेम आसा आनी कंटिन्युअसली चालू लोक येत आसा. पूण ह्या हेतून आमकां प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवपाची खूब गरज आसा आनी समवेअर डावन द लायन police and DGP have to be answerable, and even the other representatives who have organized this, they are responsible answer karpak, and they will be in the right position to tell what exactly has happened, and they should be very transparent to the people and be careful next time जे कितें घडपाक जायना अशी घडणूक तांच्यांनी प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवपाकूच पडटलो. थँक्यू.